Turn to the Lord your God, for he is gracious and compassionate. Thorns to flowers.
तुमकां सगल्यांक ह्या प्राचीन काळाच्या सांजेर देवाच्या कृपेन बोडलेलो वेळ आवडटा. खुर्साचे सुस्कार हो जावन आसा एक ताळो जो आमच्या कानार सादता. आमच्या जिविताचे नवसरणेक होच ताळो आयच्या ह्या दाखोवणेंत तुमकां दिसती पडटलो. बागीवंत कायतानाची फिरगोजेंतली तरणाटी तुमचे मुखार दवरतात खुर्सा वेले सुस्कार. ही जेजूची खुर्साच्या पॉलोंगार मुटलेली 7 निमणी उतरां. आमच्या ह्या फिरगोजेंत तुमी सगळीं आयली म्हूण आमची आख्खी पवित्र सभा आसगांवची संतोसता. होच संतोस परगटूंक मागता आमच्या पादविकार फादर कार्लोस मेंडेस आपली 2 उतरां सांगून म्हूण. तुमकां समेस्तांक देव बरी सांज दिवं आनी तुमकां बरो येवकार. आनी खुर्सार जेजून म्हणली उतरां आमकां जोड एकल्याक चड उपेगाची आनी ह्या दाखोवणेन आमकां जोड एकल्याक उगडास करता. तो वो बापा तांकां बोगोस कित्याक ते लोकांक कितें करतात ते. आयज तुमच्या बराबर वयकुडान आसतलोय वस्तून वो तुजो पूत. म्हजे देवा तुवें कित्याक म्हाका सांडलोय. म्हाका तान लागल्या आनी सोडे सोंपाडले आनी बापा तुज्या हातांत घालता म्हजो वो. ही उतरां आमी गांठीक मारून येसवागीर आयल्या तेन्ना न्हू एक शेव कहो पूण आमकां जोड एकल्याक ओत्मीक वाटेन जे आमी कित्याक पडले तेल्या ते आमी आमच्या जिवितांत ट्रान्सलेट करपाक हे आमकां आयचो शेव एक संदी आमकां हे आमी करूंक गरीब तुमकां आमी बरें आवडयता. देव बरें करूं. तुज्या उतरा खातीर पादविकार तुमकां दिनवास. Everything about Jesus is so special. The choosing of Mary as his mother, the humble birth of Jesus, his beautiful life, the troubles he went through, the triumphs of his ministry, the miracles he performed, the parables he spoke, passion he endured, and finally the last things he spoke while he was on the cross. All these things are so close to our heart. आयज आमी नियाल खोल्या ताचे काळजांतले उमाळे आमी समजून घेवन प्रयत्न करुया. ताची उतरां म्हज्या ओत्मीक जिविताक कितें सांगता हे बांदार आमी उक्तें करुया. Let us pray to the Holy Spirit so that we may be inspired by him through all that we experience. Today, through this presentation of light and sound, through us, the youngsters of this church, hearts burning for Jesus.
तांकां बोगोस आपूण कितें कोतात ते नकळत. जेजून म्हणलें, बापा तांकां बोगोस. तोर कितें कोत्तात ते नकळत. ऑस्ट्रेलिया देशांत डिसेंबराच्या म्हयन्यान 2023 वर्सा घडलेली घडणी तुमच्या कानार सादयता. मायकल हॅरकॉक हो 25 वर्सांचो टोर्नाटो. मार्कूस ताजो धाकटो भाव, जाची पिराय 21 वर्सांची आसली. हांव चिंतूंक नासलोलो ओप्सयो ह्या गोराब्यांत घडलो आनी दुखाचें लार थंय पातळ्ळें. मार्कूस पासयेक वेताना जाकोबान ताजेर आपलें मोटोर मारलें आनी मार्कूस ह्या मारेकार अपघातान सोंपलो. मायकलाक इतली दूख जाली की ह्या वेळार कितें करचें तें कांयच सोजमना जालें. ताजो राग सावरो ना जालो आनी तो दुखवलेल्या वागा भाशेन वागूंक लागलो. आनी 28 वर्सांच्या जाकोबाचो जीव घेवपाचो ताणें घोर निश्चय केलो. एक दीस मायकल मागणें करून हें दूख सोसूंक कुर्पा दी म्हूण देवा लागीं मागतालो. त्याच खिणाक मायकलाचें मन बदलता. बदलो घेवंक सोदतालो तो आतां मोवाळ जाता आनी बोगसण्याचो सागोर जाता. मायकल जाकोबाक सोबे मोजार बोगशिता. मायकलाची ही दोयाळ कोण्णी पळोवन लोकांची रागान दुखाबोरीत जाल्लीं काळजां शांत आनी मोगाळ जातात. जाकोब आनी मायकल एकामेकाक घोट वेंग मारतात आनी तांची दुखां बोगसण्यान आनी शांतीन धुवन वेतात. जाकोब अशें उद्गारता, म्हजे लागीं हो ओप्सयोग घडोवपासून म्हाका कांयच सुचोनासलें. हांव चिंतेस आनी खोदीबोरीत जाल्लो. रातची म्हाका न्हीद पडनासली. बोगोर बोगोर हो ओप्सयोग म्हज्या दोळ्या मुखार येतालो. मायकलान म्हाका बोगशिलो आनी म्हाका नवें जिवीत फावो जालें. जेजून आमकां सोगल्यांक आमच्या बापा हें सोबीत मागणें शिकयलां. ह्या मागण्यांतली मुखेल वोळ आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बोगशिता, तशेंच आमची पातकां बोगोस. आमी कितली मागणी करून वो मागण्या रितीन वांटो घेवन तेर्स मिसाच्या बलिदानान रेतिरांत वांटो घेवन प्राचीत करून दान दिवन आदी हें सोगलें ओमत्या कळशार उदक. कोसू मावशी आपले शेजारणीक सांगता, राव
हांव तुका कितें पळयतें मिसाची येवन दाखयता. मीस सोंपले उपरांत शेजारणीक वायट वायट उतरांनी पाचारता आनी मारूंक लेगीत वेता. हें बोगसोणें गाय. आमी आमचेच भितर चिंतुया. हांव हे भाशेन वागतां गाय? म्हजें मीस फोलादीक जालां गाय? जेजू म्हणटा, तुका कोणाचोच राग आसा जाल्यार तुजें दान थंयसरूच दवर आनी पयलें तुज्या भावाक बोगसोणें दी. आयज कितल्यांक बोगसोणें दिवंक हांव तयार आसां गाय? कितल्याचो राग म्हज्या काळजान धरून आयज पासून हांव जियेतां गाय? जेजूच्या पासकांचे परबेक वचूंक हांव तयार आसां? वो म्हज्या काळजान सगलोच राग जेजून शिकयलोले आनी चिंतना आनी घोडण्यो म्हज्या हातान घोडटा गाय? चिंतुया. मार्कूचें शुभ वर्तमान 11:25. आसा काय आमी तयार एकामेकाक बोगसूंक? भावाचो मोग जर ना काळजान, देवाचो मोग कसो आसा? बापा मोगार मोगाविरे तुझे भांगर जाता चिको. माफी मागता शांती दिता देवा पेल्याक मोगान वेगो. म्हजी वखणी करूं येता. माफी मागता शांती दिता देवा पेल्याक मोगान वेगो. म्हजी वखणी करूं येता. चिखला सारखे जिवीत तुजें मोगान जाता रुपे भांगर. दोगम तुजे बेटोडेचो जेजू वरवीं चडटा स्वर्गार. माफी मागता शांती दिता देवा पेल्याक मोगान वेगो. म्हजी वखणी करूं येता. माफी मागता शांती दिता देवा पेल्याक मोगान वेगो. म्हजी वखणी करूं येता. बोगसोणें दिवंक जेजू सारकें कालीज आमचें आसपाक गरजेचें. हांव तुका खरेंच सांगता, आयज तूं म्हज्या सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. ताचे सोहोबागेली जावन जायते तरेनी आमी सोर्गीची वाट दाखोवं येता. आसा काय आमी तयार आमची दिल्ली गूण देवाक उबारूंक? खुश
Koshi monachi kongorim korets bogi sorgi cheras korets tanche Koshi monachi kongorim korets bogi sorgi cheras korets tanche Kalsan shikon duluk kodi korets bagi Litwe chedais korets tanche Anta chikon rudon kurtan korets bagi Tankabus von korets melja Monachi kongorim korets bagi sorgi cheras korets tanche Koshi monachi kongorim korets bagi sorgi cheras korets tanche Monachi kongorim korets bagi sorgi cheras korets tanche Koshi monachi kongorim korets bagi sorgi cheras korets tanche Sangani pitstan buklaglia korets bagi Dadoshiti korets ati Kalsan chikon doyang mova korets bagi Monachi kongorim korets bagi sorgi cheras korets tanche देवान आमचो इतलो मोग केलो की ताणें आमच्या पासत आमचे सोडवणे पासत आपलो एकलोच पूत जेजू आमकां दिलो आमी जेजूक सांगया आमी तुजो मोग कोत्ता जेजू तुज्या मोगा पासत आमी आयज गुलामपणांतली सुटलीं कोर म्हजें जिवीत तुज्या जिवा सारकें
ओस्तोरे हांव तुजो पूत ही तुजी आवय उमखोलतल्या जेजून आपले भोंवतणी आसलेल्यांचेर नदर मारली. त्या उपरांत ताणेन आपल्या शिसांचेर नदर मारली, आपल्या आवयचेर नदर मारली आनी ही उतरां म्हटली. ओस्तोरे हो तुजो पूत. आनी उपरांत शिसांक म्हणलें, ही तुजी आवय. कांय दीस फाटीं वर्तमानपत्राचेर एक खबर छापून आयली. एके आवयन आपणाचे 4 वर्सांच्या भुरग्याक जिवेशी मारून एका बॅगान घालून पडून गेली. अशें कित्याक घडलें गाय? एके आवयचो मोग आनी आपूर बाय आपल्या रक्ताच्या भुरग्या सवे खंय गेली गाय? एके आवयचें काळीज इतलें धारोण कशें जालें गाय? आमच्या गोरेब्यांत, आमच्या समाजांत आमी भुरग्यांक फावो तो मान आनी रेस्पेद दितात गाय? तांकां आमी देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान वाडयता गाय? आंकवार मारिया जावन आसा आमकां सगल्यांक एक नमुनो. तिचें जिवीत जालें मागण्याचें. तिणेन आपल्या जिवितांत न्हयच उतरांतल्यान पूण अदीक करून कोन्यांतल्यान देवाची खुशी आपणाच्या जिवितांत शांती पावयली. जेजू कुर्सार उमकळटाना आंकवार मारिया आपल्या पुता थंय उबी आसली. आयच्या आधुनीक काळांत आमकां जायतें आयकूंक मेळटा. काजरा आदीं जायतीं जाणां गोरबेज जावन लॉजेक लागून कुसव्यांत आसलेल्या बाळकाक जिवेशी मागतात. Abortions have become a trend. आवय कोण गाय? आमकां जल्माक हाडटा ती वो आमचो परमोज पुरता ती? आमकां बऱ्या तत्वां मुळयांनी वाडयता, तशेंच देवाची शिकवण आमकां दिता ती? कोण गाय आमची आवय? वो आमचो जीव काडटा ती? जेजून आपल्या शिसांक आपली आवय दिवन त्या आमा समेस्तांची आवय करून दिली. आंकवार मारिया न्हयच जेजूची पूण आख्खे पवित्र सभेची आवय. शिसान आंकवार मारयेचो बरे भाशेन सांबाळ केलो. तिका मानान लेखली. आमकां समेस्तांक अदीक करून आयज कालच्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक एक विचार. आमची वागणूक आमच्या आवय सवे कशें कितें गाय? आमची चिंतना आनी आवडे दुसऱ्या वस्तुऱ्या सवे कसले गाय? आमचेच वस्तुगी आमी विचार करुया. ह्या प्राचीन काळांत आमी आसा. देवाचे कृपेचो काळो. दर वर्सा हे 40 दीस आमकां देव आपणाची कृपा आमचेर घेवंक सगल्यांक आमंत्रण दिता. जेजूच्या कश्ट मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सगल्यांक सोडवण फावो जाल्या. ताची आवय आमची आवय जाली आनी सगळीं ताची मोगाची सीज जाली.
आयच्या धांवत्या संवसारांत सगळें बदलना. आवय बापायक भुरग्यां खातीर वेळ ना आनी भुरगीं आपणाच्या आवय बापाय लागीं वेळ सारूंक पाटी सोदतात. संवसार आमकां सगळ्यांक भुलयता आनी आमी भुलत आसा. जसो काळ फुडें वता तशेंच आमी पातकान पडपाचे ताळणेंत नवे नवे रूप घेवन पडत आसा. आमच्या गोरेब्यांत मागणें उणें जालां. आवय बापाय सगळीं भुरगीं आनी तांचो माये मोग समजिकाय उणी जाल्या. देवाची कृपा आमचेर मागुया. सायबीण मायेचो मोग आमच्या काळजांत वाडूंक, त्यासाची मागणें दर एका कुटुंबांत करूंक, दर एका आवय बापायक, दर एका कुटुंबाच्या वांगड्याक, भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी आयज भास घेवचो. त्यासाच्या मागण्यांतल्यान आमी आमच्या सर्गीच्या आवयचो आशिर्वाद घेता. ह्या आशिर्वादा पयस आमी केन्नाच रावची ना. संवसारांत आसलेल्या आमच्या आवय बापायक फावो तो मान आमी दिवया आनी दर एका आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक माये मारये भाशेन आनी भाग्यांक झुजे भाशेन बऱ्या तत्वांनी आनी देवा लागीं सोदतात तसल्या तत्वांनी भुरग्यांक वाडोवंक कृपा आनी बळ आमी एकामेका पासत आनी आमच्या कुटुंबा पासत मागुया. Mokacha Haptia Amchi Lasuni Kalsa Uja Mokacha Uja Uja Mokacha Uja Jesus Mokacha Haptia
will be the mother of the church. That was the thought that went across the mind of suffering Jesus. A person so faithful, so close to his heart, his own mother, who was chosen from all the loneliness to be the greatest of God's creation. She was chosen as the mother of the church, and the church and its members, her children. Are we faithful to the desire of Jesus? Faithful to Mary, the continuous presence in our home? The Holy Rosary, I mean. The values of Mother Mary, I mean. देवा म्हज्या कित्याक तुवें म्हाका सांडलोय? कांय म्हयने फावटी मणिपूर राज्यांत जायत्या लोकांक कोश त्रास भोगचे पडले. जायत्या भावा भयणांक जिवेशी मारली. अस्तोऱ्यांचेर बलात्कार जाले. जायत्या भावा भयणांक विंगली करून लोजेक घालून तांकां सोबे माजार हाडली आनी शेवटाक तांकां जिवेशी मारली. हेच गाय आमचे मनीसपण? हीच गाय आमची तत्वां मुल्यां? खंय आसा मोग आनी मोयपास? खंय आसा एकवट? आमच्या गोंयांत लेगून हे वायट भितर सरत आसा. आमचे मोदे आपस्वार्थीपण आनी नाटकाय भितर सरल्या. अशें कित्याक काय? आमचे मोदे मनीसपण खंय आसा? आमचे मनीसपण आमी पावणीक घातलां. आपणाच्या आनी पेल्याच्या जिविताक मान दिवप हो देवाचो कायदो आमी सोडून दिला. आमच्या समाजांत आमी जायते फावटी पळयलां आसतले, जो कोण बरें जिवीत जियेता ताच्या जिवितान अदीक त्रास आनी कोश्ट आसात. अशें कित्याक काय? जाणारांची एक मुन्नी आसा. जे झाड फळां दिता ताचेर अदीक फातर पडटात. पवित्र पुस्तकांत अशें बरयलोलें आमकां मेळटा. सर्गीच्या राज्यान भितर सरूंक आमकां सगल्यांक अशी दारवट्यांतल्यान भितर सरूंक गरज. ह्या प्राचीन काळांत आमी आसा. जेजूच्या कोश्टा मरणाचेर आमी हे 46 दीस नियाळ कोत्ता. आमचे जिवीत नवसरूंक आनी देवा लागीं आमचो संबंद घट करूंक आमकां सगल्यांक एक खेरीत आपोवणें आसा. जेजू आपले मिसा फुडें वतना जायते त्रास पडले. जायत्यांनी ताचेर बोगलाटां घाली, ताका फसयलो आनी शेकी ताका खुर्सांव किलावून जिवेशी मारलो. कांयच वायट करूंक ना ताणें. बोलतेंच जाल्यार जेजून सगळेंच बरें केलें. पूण मनशान आपस्वार्थी जावन बरें तें नाकारून
वायट आपणावून आपणाचेर खास्त ओढून घेतली. जेजू जेन्ना कुमसार उणकोलतालो तेन्ना ताकाय दूख भोगले आसतले. खूंय आसात म्हजे शीस, खूंय आसात म्हजे पाटलावदार. हेच दूख आनी एकसूरपण जेजूक बघून ताणें देवा बापाक विचार केलो, देवा म्हज्या, कित्याक तुवें म्हाका सांडलोय? देवा बापान खरें जेजूक सांडलो काय? मोगाळ भावा भयणीनो, जेजूच्या कोश्टांची वाट जाली सोडवणेची वाट. जायते पावटी आमचेर कोश्ट त्रास येतात तेन्ना आमी एकसुरी आसात अशें आमकां दिसता, पूण आमी आमच्या देवा बापाक विसरता. आमचे मागणें उणें उणें जायत वेता. आंकवार मारिया जेजू सांगाता ही कोश्टांची वाट चोल्ली. आंकवार मारिया आमचे सोवे सदांकाळ आसा. हो प्राचीन काळ आमचे कोश्ट त्रास, आमच्यो खोती दुखी मागण्या वरवीं देवाचे कृपेन फुडें करूंक एक सोयेक. देवा बापान जेजूक सांडूंक ना आनी तो आमकांय सांडिना. दर वर्सा ह्या प्राचीन काळान आमचें जिवीत नवसरूंक आनी देवाची कृपा आमच्या जिविताचेर मागूंक हो काळ एक देवाचें देणें. भक्तीपणान आनी नवसरणेच्या मोनान आमी ह्या प्राचीन काळान आमचें समर्पण जेजूच्या हातान करूंक आमा समेस्ता पासत मागुया. How sweet the sound
that God has forsaken you in your toughest times? God is always by our side. Anyone in this world may forsake you, but not God. We need faith to understand this. We need a relationship with our Abba Father to feel His presence. Can we work on this relationship this Lent? Our church gives us the way of fasting, giving, and most importantly, prayer. म्हाका ताण लागल्या. कोणाक जोर ताण लागल्या ताणें म्हजेशी येवचें. म्हाका ताण लागल्या. राजकोट ह्या शारांत एका शिक्षकान पिडेस्त आनी ओस्कोत जाल्ले आपले आवयक वयर तेर्रासाचेर थावन दुखलून तिका खाला उडोवन तिजो जीव काडलो. ही ताजी कोरणी सीसीटीव्ही कॅमेरा उदेशी उक्ती जाली. ताणें पयलें सांगलें की ताणें तिजो जीव काडूंक ना म्हूण, पूण उपरांत खुद आपुणूच सरेंडर जालो. जेजून खुर्साचेर हुमकळटना ही उतरां उचाल्ली, म्हाका ताण लागल्या. ही ताण कसली गाय? ताजो शिममेर नासलोलो मोग आनी सगल्यांनी वळखूंक आनी ओनभोवंक आनी ताजो मोग दुसऱ्या सोबें वांटूंक, जावं आवय बापूय सोबें, फामिलीच्या वांगड्या सोबें, सांगाताक वावर कोत्तोल्या सोबें, शाळेच्या वर्गांतल्या विद्यार्थ्या सोबें आदी. तशेंच आपले प्रमाणीक गूण आपणावूंक, तांचे पोरमोणें जियोंक आनी दुसऱ्यांकूय जियोंक आदार दिवंक तो ताणेला. प्रकाशनेचे शुभ वर्तमान आवेसवर 3 वोड 20. हे वळींत आमकां कळीत जाता की जेजू आमच्या काळजाच्या दाराचेर मारता. हें दार आमी उगडूंक गरज आनी जेजूक आमच्या जिविताचेर अधिकार दिवंक गरज. जुवांवचें शुभ वर्तमान आवेसवर 7 वोड 30 आनी 7. ह्या वळींत आमकां मेळटा की जेजू आमकां आपलेशी आपयता, कित्याक तो एकलोच आमकां शांती आनी समाधान दिवंक शकता आनी तशेंच आमच्या जिविताच्या सगळ्या प्रस्नांक जबाब दिवंक शकता. ताका जाय आमी सगळीं ताजे सोबें रिगून रावलोलीं. जशें बागियोन आगुस्तीन म्हणटा, तुजे सोबें रिगून रावले शिवाय आमचीं काळजां
सदांच उचांबोळ सोमया आनी आमकांच प्रश्न करुया. हांव खरेंच देवाचेर पातयेवन जियेतां वो म्हजेर आनी म्हजे सोबे आसलोले गिरायस्कायेचेर पातयेवन जियेतां. हांव दिसपोटी थोडो वेळ तरी देवाशी उलोवन सारतां काय. देवान म्हाका स्वताच्या आनी सुरक्षीत मार्गार चलोवंक आदार मागूंक हांव फुडें सरतां काय. हांव देवाचो खरेंच मोग करतां काय. वो देव म्हाका फकत एक दुकानदार काय. म्हाका जेन्ना गरज तेन्नाच वो हांव आकांताक सांपडटा तेन्नाच हांव देवाशी वेतां काय. देवान म्हाका साबार तोरेच्या बेसावांनी भरला. ह्या ताच्या बरेपणांक हांव खरेंच उपकारी काय. म्हजी खुशालकाय आनी म्हजें दादोसपण हिताचेर दवरलेलें आसा काय. देवाचेर वो म्हज्या वावराचेर वो म्हज्या शिकपाचेर वो म्हज्या पाटा बेसांचेर. जेजूची तान आमी अणभवया आनी समजुया आनी ताजे ताणेन आमच्या जिवितांतल्यान जबाब दिवया. जेजूची आमचे सोवे आसलोल्या तानेची आमकां घडये पडोंकूच ना. ताका तान आमच्या जिविताची. ताका तान आमी बरे जिवीत जियेतली म्हूण. बोगसणेचें जिवीत एकामेकाक रेस्पेदान मानून घेवन एकसाराचें जिवीत जिवया. ह्या तानेक हांव ताका म्हज्या जिविताचें उदक दिवंक तयार आसा काय. तयारी कोर
कित्याक आयज जेजू तुझ्या आनी म्हज्या बरोबर सामकारा येवन आमकां विचारता, म्हाका तुजी तान लागल्या. Psalm पाडले. It is consummated. John 19, line 30. सोंपाडले. कुर्सा थावन ही मुटलेली उतरां कितें घाल. दुसऱ्या उतरांनी जेजू आमकां सांगूंक सोदता की ताणें आमचे सूख दूख आटे विटे असोकायो आपल्या हड्ड्यार घेतल्यो आनी सोर शेवटी सगल्या बापाक समर्पिले. चुकीचे निर्णय घेतलेल्या कारणान कॅलिफोर्नियाच्या एका तरणाट्या चेडवाचे पुराय जिवीत वांकडे वाटेर गेले आनी कांटे तिच्या जिवितांत ओंपलेले मेळ्ळे. लॉस आनी नश्टेपण भोगल्या उपरांत आखरेक एका कातोलीक रिहॅबिलिटेशन केंद्रांत ताका घातले आनी थंय जेजूचो अप्रिमीत मोग ते केंद्रांत वचलेले एके बायले उद्देशी अणभवूंक ताका मेळ्ळो. हाका लागून देवाच्या मोगाचे खोलायेची समजणी ताका मेळूंक पावली. ह्याच देवाच्या अप्रिमीत मोगाक लागून आपल्या जिविताचे समर्पण पुरायपणान जेजूक ताणेन केलें. हाकाच लागून फांकलोलो उजवाड ते पड्योंक पावले. उजवाडूच म्हटल्यार जेजू. आयज जेजू आपल्या गायांनी आमची वेगवेगळी व्यासणां समर्पूंक उलो कोत्ता. ही व्यासणां आमच्या जिविता भितरल्या गायांक लागून जातात म्हूण आमी समजून घेवंक जाय. सोपाडले. ह्या उतरा उद्देशी आमकां ताच्या मोगाळ दुआ पुतांक इतलेंच सांगूंक सोदता की आपणेन आमचे गाये आपल्या 5 गायांनी रिगोयल्यात. ताका आमी आमचे पुराय जिवीत ताका समर्पिल्ले जाय आनी न्हय म्हज्या विचाराचो, म्हज्या मोगाचो, म्हज्या वेळाचो म्हज्या कामाचो एक भाग वांटो. ताच्या उल्याक हे परी पोर्तिपाळ करून तो आमकां हुस्कायता. हांवें म्हजें सगळें, म्हजें पुराय जिवीत तुका भेटयलां. तर आमच्या जिविताच्या शेवटाक आमी म्हणूंक पावतल्या सोंपाडले. म्हज्या मोगाळ भावां भयणींनो, आमच्या बोडांत असोकतायेंत, सुखांत दुखांत आमी खंय आसूं,
मोगान आनी खालतीकायेन जेजूशी वचुया. तोच आमकां बरवसो आनी नवी दिशा दाखोवन आमचें जिवीत फुलवंत कोत्तलो. ताच्या जाणवायेच्या आनी आत्म्याच्या बोडान आमचे सगळेच ताच्या आधीन करुया आनी आमच्या व्यसनांतल्यान आनी पातकांतल्यान सुटका मागून जेजूची काकलूत आनी जेजूचो मोग अणभवया. What is the mission of your life? Jesus beautifully accomplished it. Is my life a faithful one?
Am I having a direction in life? I mean to say, a Christian direction. What is my mission towards our land? Can we work towards safeguarding the identity of our village? Can I live my life in such a way that I am mindful of the generations to come? Or am I too selfish, thinking only about my life? तुझ्या हातांत घालता म्हजो आत्मा. खुर्सार दुखांत आनी कोश्टांत वळवळटा आसतना जेजू उद्गारलो, बापा, तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. ह्या उतरांतल्यान जेजू आपल्या बापायन दिल्ली कार्या बापाच्या हातांत घालून आपलो प्राण सोडटा. ह्या उतरा वरवीं जेजूचो भावार्थ, ताचो मोग आपल्या बापा सोबेल आनी ताचो एकवोट बापा थंय कितलो थीर आसा तें आमकां पळोवंक मेळटा. स्टीवन मॉन्टगोमेरी प्रोस्टेट कॅन्सराचे 4थे स्टेजीर आसलो. ताचें वजन खूबच कमी जाल्लें. ताका व्हीलचॅराचेर घालून ताची घरची ताका सगल्याक व्हरताली. म्हजी कूड कचरो अशें स्टीवनाक दिसूंक लागली. असली चिंतनां मनांत आसतना ताणें देवाक उलो मारलो. दोतोरान आपणाक प्रोस्टेट कॅन्सराचे गंभीर पिडा आसा म्हूण सांगल्या उपरांत तो निराशी जावंक ना. ताणें आपली पिडा देवाच्या हातांत समोर पिली. आपलें दूख कोश्ट जेजूक दिवन उजवाडांत तो आयलो. भावार्थाची चिंतना आपणावन निराशी काळोखाक ताणें पयस केलो. आमचें जिवीत आनी आमच्या जिवितांत कोश्ट येतलेच. आमकां दूख आनी त्रास सोसूंक पडटलेच. जायते कडेन हांगासरूय कोण आपल्या जिवितांत कोश्टवता आसतले. वो जायते पावट आपल्या कामाच्या मोळार निराशी मोळार आमकां दिसूं येता. वो कोश्टांत कोण चिंता आसतलो. कित्याक म्हूण लोक म्हजेर आड उलयता. वो आनीक कोण दुयेंसांत वो एकसुरपणांत कोश्टवता आसतलो. जशें स्टीवनान आपले कोश्ट देवा बापाक समोर पिले, तशेंच आमी आमचें दूख आनी त्रास देवा बापाक दिवया. जेजू आयज आमकां सगल्यांक उलो मारता. जशें स्टीवनान देवाचेर भावार्थ दवरून आपली भितरली शांती सांबाळली, ताणें आपले कोश्टा मुखार शांताय वागलो. ताची आमी आमच्या कोश्टांतल्यान देवाक दिनवाशी रावया. जिवितांत पिडा
वो दुसरे त्रास अनुभवता आसतना आमी कोणाक उलो मारता काय? कोणाचेर आमी विस्वास दवरता? जाय आमकां शीण करून सारलेलें जिवीत? जाय काय आमकां जिवीत दुबावन जियेलेली? थोडा वेळ आमच्या जिविताचेर नदर मारुया. आमी आमचो आत्मो कोणाच्या हातान समर्पिल्लो आसा काय? दुख आनी त्रास सोंसता आसतना आमी बापाक उलो मारता काय? जाय आमकां आमचे जिवितांत नोसरणी जाल्ली? आमची सोडवण जावंक आमी आशेता काय? जेजू आमचो सोडवणदार, तोच आमची वाड, सोत आनी जिवीत. सदांच कोश्टांतल्यान जेजू भाशेन जावंक आनी बापाक आमचे अर्पण करून आमकां आदार मागुया. आनी सगल्या वेळार जेजूच्या हातांत आमचे जिवीत आनी आत्मो सोबरूंक तयार जावया. होय, आमी आमच्या जिविताच्या संकोश्टांनी आमचे जिवीत देवाच्या हातांत दिवंक शिकतल्या. आयज आमी जायते कितें शिकल्या. आयज एक एक जेजूचे उतर आमचे लागीं आमच्या आत्मीक जिविता लागीं उलयलां. आमचे लागीं ताणें जबाब मागला. जेन्ना आमी ह्या जाग्यांतली वेता तेन्ना हे सातूय उतरांचो उगडास आमच्या मनान आसून दी. Let everything, every question that has been posed by this program question our spiritual life. And if this happens, this Lent will be a time of transformation. We are going to conclude with prayer. May I please request everyone to kindly stand up in a prayerful posture. And now I call upon our parish youth animator, Father Ramiro Lewis, to lead us in prayer.
दोन्या देवा, तुझो मोग आम्ही सगळ्यांनी अणभवला. This is a moment of our experience of your love. जेजूची दर एक उतर आमच्या काळजांत रमला. आणि ह्या वेळार आमी हे आमच्या पादविकारान सांगलेले ते भाशेन धन्या देवा, हे आमच्या गांठीक आमी मारता. We hold each word close to our hearts. आमकां बदल दुनिया. आमच्या जिवितांत जायत्यो ताळण्यो येतात. त्यो आमकां तुजे सुरशिले पयस व्हरतात. तुजे सुरशिलो वेगळो सरूंक आमकां निर्मी नाका बाबा. जें कितें आमी नियाळलां हें आमच्या वेव्हारांत घालूंक तूंच आमकां तुज्या उजवाडांत भर. ही तुजी पोरजां हांगा उबी आसा. उडकून घेवंक तुजो मोग. तुवें आमचे सवें दाखयलेली तुजी काकलूत आनी फुडाराच्या जिविताक पावल मारूंक आमकां दिशा दिवंक तूं आसाय म्हूण आयज आमी ओळखून घेता बाबा. बापा तुका आमी आर्गां दिता, तुका आमी दिनवासता. ह्या सोबीत तरणाट्याच्या पंगडा पासत आसागांवची पवित्र सभा, ही पवित्र तरणाटी सगळ्या वेळार तांचो हुस्को ह्या दाखोवणे बरोबर आनी कितें करचें सगळेंच तांणी दिलें बाबा. आनी एक बरी दाखोवण करूंक आनी आमकां सगळ्यांक नियाळ करूंक बापा तांचें बरें मन आमी तुजे मुखार दवरता आनी तांकां आशिर्वाद आमी दिता. तुजो आशिर्वाद तांच्या जिवितांचेर घाल. तरणाट्यांनी इतल्या व्हड वावरांतल्यान तुज्या वावरांत आनी तुज्या वावराचो फोड जेजूचें मरण, जेजूची निमाणी उतरां आमचे मुखार दवरली देखून दर एका तरणाट्या पासत आमी आर्गां दिता. तांच्या जिवितांचेर तुजो आशिर्वाद आमी मागता. आयज तांणी आपल्या आख्या कुडकोचेक एकठांय केलो. भुरग्यांक फुडाराची दिशा दाखयली. वाडलेल्यांक आपल्या जिविताचेर नियाळ करूंक आदार तांणी दिलो. बाबा तांचेर आशिर्वाद घाल आनी आम्हा समेस्तांचेर हांगा हाजीर आसलेल्यांचेर जायत्या तरेनी जायत्यांनी आमकां आदार दिला. दर एकल्याक आमचे दिनवासी काळीज बापा आमी सगळीं तांचेर आशिर्वाद घालूंक आमी तुका उलो मारता. आनी ह्या पिराचीत काळांत दर एका कुटुंबाचेर हांगा हाजीर जालेल्या दर एका त्यागी जिविताचेर बापा तुजो आशिर्वाद घाल आनी तुजो मोग अणभवूंक आनी होच चालीक लावंक आमच्या जिविताच्या दर एका वेव्हारांत आमी तुज्या मोगाची भुरगीं कशीं जियोवंक आमकां तुज्या आदारान भर. हें आमी मागता कश्टवतल्या तुज्या पुता वरवीं. आमेन. आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं आनी सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे समेस्तांचेर आनी तुमचे जण एकट्याच्या घरादाराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं आनी देव बरी रात दी. Above all powers,
above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified and laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me